Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Argandonianची Praise the Lord. मोगाच्या भाव भयणांनो, खुश हांव तुमी सगळ्यांक सजमतां जेजू क्रिस्ताच्या नांवान देवा बापाच्या कृपेन तुमी सगळ्यांक बरी आसतली म्हूण आयज नव्यान तुमच्या मुखार देवान म्हाका हाजीर केल्ल्या देवाक आर्गांनी मोहिमा दितां आनी सगळ्यांक म्हजो माये मोगाचो नमस्कार आनी येवकार आयचें देवाचें उतर आयकूंक आयचो व्हिडिओ पळोवंक आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे जिवंक तर तुमकां सगळ्यांक माये मोगाचो येवकार आमच्या ELM चर्चीच्या नांवान एव्हरलास्टिंग लायफ मिनिस्ट्री लंडन वेम्बली ही मेसेज आयकून एकामेकाक धाडूंक चुको नाकात विसरो नाकात देवाच्या कामात आदार दिवंक फाटी सरो नाकात आनी लायक करून सबस्क्रायब करून बेल बटन मारात मोगाच्यानो आयज देवान म्हाका दिल्लें उतर हांव तुमच्या मुखार हाडटां आयचो विशय जावन आसा वेडो म्हणजे सर्कल तर कशें आमच्या जिवितान सर्कल येता वेडो येता आनी कशी आमी तातूंतल्यान भायर सरोंक जाय देवाचें उतर आमकां कितें शिकयता तें आमी आयकुया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया तर मागणें करुया सुर्गीच्या बापा तुका आर्गां तुका मोहिमा दिता हांव दुनिया तुका वाखाणटा तुका नीन वाचता हांव दुनिया आयज हो बाग तुवें दिलें तुजें उतर घेवन उबो रावंक आनी तुजें उतर आयज आमच्या भाव भयणांची पावूंक आयज आमच्या ह्या मागण्यांतल्यान आयज ह्या तुज्या उतरांतल्यान आमच्या भाव भयणांक दुनिया आयज जीं आमचीं भाव भयणां कश्टांक आनी आकांतांक पिडेक आनी ओनमोरांक जायत्या पिडांक नांव आसा आनी जायत्या पिडांक नांव ना आनी ह्या कोरोनाच्या व्हायरसाच्या सर्कलान तांकां वेडो घातला वो तांकां सर्कल करून दवरला वो ह्या सिकनेसान वेडो घालून दवरला सर्कल करून दवरला तातूंतल्यान भायर सरोंक दुनिया तुजी मजत जाय दुनिया मागता दुनिया आयचें उतर दुनिया आमच्या हर एक भाव भयणाक सुटकेचें उतर जावंक ब्लेसिंगाचें उतर जावंक आनी ह्या वेड्यांतल्यान ह्या सर्कलांतल्यान भायर सरोंक ह्या पातकांतल्यान भायर सरोंक आनी तुका ग्लोरिफाय करूंक आमी मागता बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवी आमेन तर मोगाच्यानो कसलेंय बरें काम करूंक आमकां जायत्यो पावटी आडखळी येता आनी जायत्यो आडखळ्यो आमच्या नदरे मुखार येता जायत्यो आडखळी आमकां सजमता पूण जायत्यो आमकां आडखळी सजमना खंयच्याय ना खंयच्या वाटेन कसल्याय ना कसल्या कारणाक लागून आमकां त्यो आडखळी येता आनीक आमकां फुडें वचोंक जायना वा आमकां वाट मेळना आमी सगळींच घुस्पता कित्याक जायते पावटी आमचीं पातकां आमकां वेडो घालता म्हणजे आमकां सर्कल करता आनीक थिंगाच बांदून दवरता ना फुडें वचोंक दिना ना फाटीं वचोंक दिना कित्याक कारण पातक तर आयज आमी आमच्या दोळ्यांनी पळयता कानांनी आयकता आख्ख्या संवसाराक खंयचो गांव सोडूना खंयचो देश सोडूना आख्ख्या संवसाराक हो कोरोनाचो व्हायरस पसरलेलो आसा आख्ख्या संवसाराक ह्या कोरोनाच्या व्हायरसान वेडो घातलेलो आसा सर्कल केल्लें आसा पर्जा तळमळटा कश्टवता हॉस्पिटलांनी घरांनी वखदाक जेवणाक उदकाक कश्टवता आनी खंयच्यानूच सुटकेची आशा मेळना आनीक हो वेडो सुटूंक वेड्यांतल्यान भायर सरूंक फकत आमकां देवाच्या उतराची गरज आनी हो आयज वेडो कित्याक जाला हे सर्कल कित्याक जालो हो व्हायरस कित्याक जाला हें जावन आसा खंय ना खंय आमचें पातक वो आमच्या पातकाची वळख आमच्या फुडें देवान दवरला आनी तें पळोवन आमी आमचें पातक वळखूंक आनी एक नियाळ घेवंक आनी मन बदलूंक आनी जिव्या देवाक वळखूंक मोगाच्यानो आयज ह्या वेड्यांतल्यान ह्या सर्कलांतल्यान आमी भायर कशीं सरतलीं हें आमकां देवाचें उतर शिकयता हालेलुया तर साम्स 40:12 सांगता विघ्नां म्हाका वेडो घालतात ताका हांव लेखीच ना म्हणजे परवा करिना म्हज्या गुन्यांवांनी म्हाका दवरला म्हाका कांयच दिसना ते जाल्यात म्हज्या माथ्या वेल्या केंसां परस चड
परस चड म्हजें काळीज विरगोलां. हालेलुया. तो देवाचें उतर कितें सांगता? विघ्नां म्हाका वेडो घालतात. कसलीं विघ्नां? कांय ना जाल्यार कांय. कसलीं ना जाल्यार कसलीं विघ्नां येतात. तुमच्यांनी कसलेंय नांव दिवंक येता त्या विघ्नाक आनी तीं वेडो घालून दवरतात, सर्कल घालून दवरतात. आनी तरी म्हणटा हांव तांची पर्वा करिना. आनी कितें म्हणटा? म्हज्या गुन्यांवांनी म्हाका धरून दवरला. म्हणजे आमच्यो चुक्यो, आमची पातकां, आमचें खोटेपण आमकां वेडो घालतात. आनी त्या पातकांक नको जावन आमी आमचे सवें जागो दिल्लो आसा आनी ताणें आमकां धरला. जायते पावटी जायतीं भाव भयणां म्हणटा आमी म्हणटा हांवें कितें केलां? हांवें कांयच करूंक ना. पूण खंय ना जाल्यार खंय देवाच्या उतरा आड आमी गेल्या आनी पातकाक आमच्या जिवितान जागो दिला. आनी तें पातक आयज आमकां वेडो घालून सर्कल घालून दवरता आनी सोडूंक सुटका मेळना, सुटका आमकां दिसना. हालेलुया. तर कितें म्हणटा? म्हज्या माथ्या वेल्या केंसां परस चड म्हजें काळीज विरगोलां. आनी तें कितें? म्हजे गुन्यांव म्हणजे म्हज्या माथ्या वेल्या केंसां परस चड जाल्यात आनी म्हजें काळीज म्हणटा विरगोलां. म्हणजे काळीज सगलें इबाडलां. कित्याक त्या काळजांक आनी कितेंच आशा ना. त्या काळजांक आनी कसलो सुसेग ना आनी त्या काळजान आनी कितें करचें म्हूण सजमूणय मेळना आनी तें सगळेंच विरगोन गेलां. आनी त्या गुन्यांवाचो हिशेब ना. इतके गुन्यांव तो आपल्या तोंडान कबूल जाता की देवाचें उतर आमकां शिकयता. पूण भिवपाची गरज आमकां ना. आमकां एक होप आसा, आमकां एक भरवंसो आसा. भियेत आमी थिंगाच उरतलीं व थिंगाच आमचें काबार वो एंड म्हणटा तें जातलें. पूण आमी भिनासतना फुडें वचत आमकां एक होप आसा, आमकां एक उजवाड आसा, आमकां एक भरवंसो आसा. हालेलुया. आनी 2 टेसलोनिक 3:3 सांगता, देव खात्रेचो आनी तो तुमकां घोटाय दितलो आनी वाटायतलो, राखतलो. हालेलुया. कितें सांगता? देव खात्रेचो. खरेंच मोगाच्या न्हू? दुबाव ना. देव खात्रेचो आनी देव घोटायेचो आनी देव वाटायतलो आनी राखतलो. फकत देवाशी वसत, देवाच्या उतरांक कान दीत आनी तें भितर तर मानीत आनी चलत तो आमकां केन्ना सांडचो ना. कित्याक तो खात्रेचो देव, तो भरवंशाचो देव, तो घोटायेचो देव, तो राखतलो देव, तो तारतलो देव, तो वाटायतलो देव आनी तोच जावन आसा आमचो भरवंसो. हालेलुया. तर ह्या सरकारांतल्यान, ह्या वेड्यांतल्यान कोण आमकां भायर काडूंक शकता? फकत आमचो जिवा देव जेजू क्रिस्त. हालेलुया. हालेलुया. पूण कितें गरज आमी गरज देवाशी वचपाची, ताच्या उतराशी वचपाची, ताचें उतर आयकोवपाची आनी ताचें उतर घेवपाची आनी तें उतर घेवन आमी फुडें वचपाची. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. तर मोगाच्या न्हू? हिब्रू 12:1 सांगता, तर आमचे सरभोंवती इतले मनशाच्यो गवायक्यो पळोवन सगलो भार आनी आमकां वेडो घालता तें पातक पयस करुया आनी धांवूंक सुरू केलां तें थिरायेन चालू दवरुया. तर कितें सांगता? तर आमचे सरभोंवती इतल्या मनशांच्यो गवायक्यो पळोवन सगलो भार आमकां वेडो घालता. तर मोगाच्या न्हू? आयच्या दिसाक व कालच्या दिसाक वसत थिंगा संवसारान, वसत थिंगा जाग्यांनी क्रुसीड जाता, रितेरां जाता आनी आयज काल ऑनलायन जाता. कित्याक? ह्या सिच्युएशना पासत. पूण आमी आमच्या एक सांगलेली काणी न्हू, पूण तुमच्या दोळ्यांनी तुमी पळयलां कसलीं कसलीं वजापां जाता. कितले मोरोंक तेंकलोले वो मेल्ले मनीस कशे जिवे जाता. कितले सैतानाच्या चपक्यांतल्यान सुटका जाता. कितले कॅन्सरांतल्यान पिडेंतल्यान बरें जाता. कितले एड्सांतल्यान बरें जाता. कितले ह्या कोरोनाच्या व्हायरसांतल्यान बरें जाल्ले आसा. तांच्यो एक एक गवायकी आमी आयकत, तांचे एक एक टेस्टमनी आमी आयकून पळोवन आमकां घोटाय आनी बळ मेवता. आमी गरज तें आयकोवपाची. आमी जायत्यो पावटी वयता, म्हाका बरें जाल्यार पुरो, पूण थिंगा कितें बरें जालां तें आयकून ताचो अनुभव आमी घेवंक फाटीं सरता. तर कितें सांगता देवाचें उतर? आमच्या सर भोंवती म्हणटा
मनशाच्यो गवायक्यो पळोवन आनी देवान कितें मनशाक बरेंपण केलां ताच्यो गवायक्यो पळोवन जायत्यो गवायक्यो आसा मेजून पावूंक जायना. आनी आयज काल देवाचें उतर सारकें उक्तें वसत थिंगा पावता, उदका भाशेन व्हांवता, वाऱ्या भाशेन धांवता आनी देव पेकोवणी करीत आहा. त्यो गवायकी तर आमी पळयल्यो जाल्यार आमकां जो वेडो घालून जें रावता तें पातक तें पयस जाता आनी तें पयस करूंक आमकां आदार मेळटा. ते पासत आमी कितें करूंक जाय? जें आमी एक धांवप सुरू केलां फुडें वचपाचें न्ही फाटीं पळोवपाचें आनी तें फुडें चालूच दवरूंक जाय आनी पातक पयस करूंक जाय. म्हणजे खोटेपणाक आमी पाट करूंक जाय. जें देवाच्या नदरे मुखार वायट आसा आनी तें आमच्या जिवितान वायट हाडटा तें आमी पयस दवरूंक जाय आनी आमी फुडें धांवूंक जाय. आमी धांवूंक जाय देवाच्या उतराक, ताच्या मोगाक, आनी तेन्नाच आमकां बरेंपण मेळटलें. आनी जें बळ आमकां देवान दिलां त्या बळानूच आमी तें चालू दवरूंक जाय आनी तो आमचें बळ अदीक वाडयतलो कित्याक आमी ताच्या उतराक धांवता. पूण आमी तशींच तर रावलीं जाल्यार तो पातकाचो भार आनी तो वेडो तें सर्कल आमकां आनीक चीड दितलें आनी आनीक मुड्डतलें आनी थिंगाच आमी उरतले. आमी ताच्यान व त्या सर्कलांतल्यान भायर सरूंक पावची ना. तर मोगाच्यान आयज आमी हें उतर आयकून आमी बळ घेवन भायर सरपाची गरज, आमी फुडें धांवपाची गरज आनी आमी सुटका जोडून घेवपाची गरज. हालेलुया. तर हें करूंक जेन्ना आमी देवाचें उतर वाचता तेंच उतर आमकां बळ दितलें, तेंच उतर आमकां शक्ती दितलें आनी तेंच उतर आमकां जाणवाय दितलें. हालेलुया. लूक 21:20 सांगता मोगाच्यान चड गरजेचें हें उतर आमी आयकूंक आनी नियाळ करूंक आनी हांव तुमचे लागीं मागतां तुमी वाचात आनी तुमकां ताची सोजमणी देव दाखयतलो. हालेलुया. लूक 21:20 सांगता जेरुसलेम फौजेन वेडो घालो पळेशात तेन्ना ताचें घोटण लागीं पावलें म्हूण तुमकां समजतलें. कितें सांगता? जेरुसलेम आमचें जावन आसा पवित्र शार. पवित्र शारा वयर देव सांगता फौजेन वेडो घालो पळेशात तेन्ना ताचें घोटण लागीं पावलें म्हूण तुमकां समजतलें. तर ताचे वयर देव आमकां सांगता, ताचे वयर देवाचें उतर सांगता. तर आमचें कितें? आमी कांयच न्हय. तें देवाचें शार, पातशाचें शार आनी देवान सांबाळिल्लें शार. ताच्या घोटणा वयर सांगता आनी कितें म्हणटा? फौजेन वेडो घालो. कसली फौज? मोगाच्यान ही फौज जावन आसा सैतानाची, ही फौज जावन आसा पातकाची, ही फौज जावन आसा आमच्या खोटेपणाची, ह्या खोट्या विचारांची, ह्या खोट्या कुरण्याची. आनी तुमच्यान नांव घेवं येता आमच्या जिवितान कसली फौज आहा, कसली फौज येता वो कसली फौज रावता. जायते भाशेची सिकनेस आहा, कुटुंबाची सिकनेस आहा, घरान पीस ना, कुटुंबान पीस ना, भुरग्यां सगळें बरेंपण ना, ग्रेस्तकाय आहा पूण सुसेग ना. जाल्यार ही सगळे सैतानाची फौज आमकां वेडो घालतली आनी घोटणाचो टायम म्हणटा लागीं पावलो. तर हे घोटणाच्या टायमाक पावचे आदीं देवाच्या उतराक कान दिवपाची गरज आनी देवाचें उतर घेवन फुडें वचपाची गरज. जाल्यार आमची सुटका. ना जाल्यार तें आयज आमच्या जिवितान घडोवंक वेळ नाका. हालेलुया. तर ह्या जाग्यार हांव एक तुमच्या मुखार खबर दवरतां. ती तुमच्या दोळ्यांनी तुमी पळयली आसतली, गांवान घडली आसतली आनी घडतूच आसा आनी देखतूच आसा. आमी म्हणटा हार, सोरोप म्हणटा कुशीन, तांच्यो जात्यो आसा जायत्यो. आमी म्हणटा हार, कोण म्हणटा पायथन इंग्लीश भाशेन आनी मराठी भाशेन म्हणटा अजगर. तो कितें कोत्ता? मनशाक दोत्ता आनी एकूच बाराबर गिळना. आमी म्हणटा चितो जाल्यार दिसता वो कितें मनशाक खावूंक शकता. आमी चितो जाल्यार पूण दोळ्यांनी पयल्यारूच तें देखून येता, वो कळोन येता तो मनशाक एकूच बाराबर गिळना. खंयच्या जनावराक तो दोत्ता एकूच बाराबर गिळना पूण ताका एटू घेता, ताका वेडो घालता. एक पाटी दोन पाटी वेडो घालून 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 ताका पयलो मारता आनी मागीर ताका गिळटा. तर ताचो
खावपाचो आनी वेडो घालपाचो प्रोसिजर जो आसा तो जो ह्या खूब लांब आहा. एकूच बाराबर तो घास मारना वो एकूच बाराबर तो गिळना. त्याच भाशेन एक सिकनेस आमच्या जिवितान येयत तें ल्हवू ल्हवू थोडे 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 करून आमच्या जिविताक इबाड दिता आनी लास्टाक मरणाक पावयता. जाल्यार आमी चतराय धरूंक ह्या आराक पळोवन आमी शिकोंक आनी ह्या हो कसो वेडो घालता, कसो सर्कल कोत्ता आनी कसो काबार कोत्ता त्या भाशेन आमच्या जिवितान आमकां पातोक काबार कोत्ता. आमीच केल्लें पातोक आमकांच काबार कोत्ता. तर मोगाच्यानो ह्या सर्कलांतल्यान ह्या वेड्यांतल्यान आमी सोजमूक ताची नियाळ करूंक आनी भायर सरोंक फकत आमकां देवाच्या उतराची गरज. हालेलुया. साम्स 51:3 सांगता, म्हज्या गुन्यांव खरोच हांव वळखून घेतां. सदांच म्हजें पातक आसात म्हजे मुखार. म्हज्या गुन्यांव खरेंच हांव वळखून घेतां. सदांच म्हजें पातक आसा म्हज्या मुखार. साम्स 51:4 सांगता, तुजेरूच हांव चुकलां. तुजे नदरेन जें वायट तेंच हांवें केलां. कितें सांगता? म्हजे गुन्यांव खरेंच हांव वळखून घेतां. तर मोगाच्यानो हें उतर म्हाका आनी तुका शिकयता की म्हजे आनी तुजे आनी आमचे आमी गुन्यांव वळखून घेवंक. पयली गरज आहा आमी वळखून घेवंक. आमी डायरेक्ट म्हणटा मानता. मानपाच्या पयलीं आमकां वळखून घेवपाची गरज आहा. आनी सदांच म्हजें पातक आसा म्हज्या मुखार. आनी कितें म्हणटा? सदांच म्हजें पातक म्हज्या मुखार येता आनी तें म्हाका फुडें वचोंक दिना. तर मोगाच्यानो आयज आमकां कसल्यो नाल्यार कसल्यो आडखळी येता जाल्यार आमचें पातक आमकां फुडें येता आनी आमचीं ब्लेसिंगां वा आमचे आशिर्वाद आमकां मेळोंक पावना. त्या पासत आमी गरज आमचे गुन्यांव वळखून घेवंक आनी ताचें बक्षणें मागूंक आनी देवाचो आदार मागूंक. हालेलुया. आनी कितें म्हणटा? तुजेरूच हांव चुकलां. तुजे नदरे जें वायट तेंच हांवें केलां. पळय हें सारकें कन्फेशन. कितें म्हणटा? हांव तुजेर चुकलां. वय सुमया तुजेरूच चुकलां आनी तुजे नदरे मुखार जें कितें वायट आहा तेंच हांवें केलां. मोगाच्यानो जायत्यो पावटी सदां कोडू म्हणटा. खरेंच कोडू आनी देवाचें उतरूय कोडू. तें आमच्या तोंडार मारता. म्हज्या तोंडार मारता, तुज्या तोंडार मारता, आमच्या तोंडार मारता आनी तें आमकां कोडू लागता. त्या पासत कितें म्हणटा? तुजे नदरे मुखार जें वायट आहा तेंच हांवें केलां. जाल्यार आयज हें तुका आनी म्हाका शिकयता आनी आमकां आदार दिता कशे भाशेन आमी रिपेंट जावपाक, कशे भाशेन आमच्या मोनाची बदलावणी करपाक. आनी हें आमकां एक व्हडलें ब्लेसिंग जावन आसा. हालेलुया. जाल्यार हितून तुमच्यान बायबलान वाचूं येता डेवीड कसो रिपेंट जाता. जेन्ना देवाचो सर्वंट येवन ताका सांगता, तुवें दुसऱ्याची बुकडी चोरून हाडल्या, ती तुवें दवरल्या आनी दुसऱ्याची तुवें मर्डर केल्या, तो मानून घेता, तो वळखून घेता आनी देवाक तें मानता आनी तो देवा थंय बक्षणें मागता आनी देव ताका बक्षिता. तर तें मन आमचें आसूंक जाय, तें काळीज आमकां आसूंक जाय. जाल्यार आमकां कसल्याच पातकाच्यान वेडो घालूंक जावचना. जाल्यार डेवीड त्या पातकांतल्यान भायर सरता जाल्यार आमी त्या पातकांतल्यान भायर सरोंक आमकां बळ आनी घोटाय मेळटली. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. तर आमी कितें देवाच्या उतरा मुखार जें वायट आसा तें करूंक फावना. पूण देवाच्या उतरा मुखार जें कितें बरें आसा आनी आमकां फुडें व्हरता, आमचीं पातकां काडून उडयता तेंच आमी करूंक फावो. आनी साम्स 51:2 सांगता, धुवून म्हज्या अपराधाचें खोंत, पातकाच्या चिखलांतलो म्हाका नितळ कर. हालेलुया. कितें म्हणटा? धुवून म्हज्या अपराधाचें खोत आनी पातकांच्या चिखलांतलो म्हाका नितळ कर. तर मोगाच्यानो आयज आमी जिवया देवाशी, आमच्या जेजूशी वळोवया आनी जेजूक सांगुया, दुनिया जेजू तुज्या रक्तान
उमोलीत रक्तान आमकां धुवन काड. आमच्या अपराधाचे दाग, आमच्या अपराधाचे पातोक, आमच्या अपराधाचे खोत धुवन काड आनी जेजू काडटलो, आपल्या रक्तान काडटलो. कित्याक आमचे पासत ताणें रोगत वारयला. आनी मागुया ह्या चिकलांतलो आमकां निवार, ह्या चिकलांतलो म्हाका भायर काड. आयज हांव ह्या पातकाच्या कोणान पडोन आसा, पातकाच्या चिकलान पडोन आसा, तितून लोवतां सगलो हांव बुरशेलां. तुज्या रक्तान म्हाका धुवन काड आनी जेजू आमकां धुवन काडटलो. कित्याक तो आमकां रावता, तो आमकां आपयता, ताका जाय आमी नितळ जाल्ली. हालेलुया. आनी मॅथ्यू 11:28 सांगता, सगळीं तुमी कश्ट करतात आनी व्हड भार घेवन आसात ती म्हजेशी यात आनी हांव तुमकां समाधान करतलो. कित्याक सांगता, सगळीं तुमी कश्ट करतात आनी व्हड भार घेवन आसात ती म्हजेशी यात आनी हांव तुमकां समाधान करतलो. आयज मोगाच्यान कितलीं भाव भयणां सिकनेसाचे कश्ट घेवन भोंवतात, कसले प्रॉब्लमाचे कश्ट घेवन भोंवतात, नाका आसली उजी घेवन भोंवतात, नाका आसले भार घेवन भोंवतात, नाका आसले खोतांनी बुडले आसां, नाका आसलेल्या कुरण्यांनी बुडले आसां आनी एक भारान चेपता. फुडें वचोंक जायना, वेडो पडला, सर्कल पडला. कितें म्हणटा जेजू, सगळीं तुमी म्हजेशी यात आनी हांव म्हणटा तुमकां समाधान दितलो. हांव म्हणटा तुमकां सुटका दितलो. कित्याक आमचो देव जावन आसा सुटकेचो देव. हालेलुया. तर देवाचें उतर आमचो भार काडटा, देवाचें उतर आमचो वेडो काडून उडयता, देवाचें उतर आमची पिडा काडून उडयता, देवाचें उतर आमची कसली सिकनेसां, कसली विकनेसां काडून उडयता. जेजू आयज आमकां आपयता आनी तातूंतल्यान भायर सरोंक आमकां वाट दाखयता. हालेलुया. तर मोगाच्यान आयज आमी देवाचें उतर आयकलां. ह्या वेड्यांतल्यान, ह्या सर्कलांतल्यान भायर सरोंक फकत आमचो देव, आमचो दोनी जेजू आमकां आदार आनी बळ दितलो. तो सांगता, जी भार आनी कश्ट घेवन भोंवता, ज्या वेड्यान शिरकोल्लें आसां, ज्या सर्कलान शिरकोल्लें आसां, म्हजेशी आय. आयज आमी ताचें उतर आयकता जाल्यार तेजेशी येता. आसात थिंगा ताका मानून घेता जाल्यार आमी ताच्या विंगीन आसा आनी तो आमकां तातूंतल्यान भायर काडटलो. तर मोगाच्यान आयज आमी ह्या वेळार मागणें करुया. सगळ्या म्हज्या भाव भयणांक ह्या मागण्याक कान दिवचो, आयकुचें आनी मानून घेवचें. कित्याक म्हाका आनी तुमकां, आमकां सगल्यांक खंय नाल्यार खंय सर्कल आसा, खंय नाल्यार खंय वेडो आसा. तातूंतल्यान भायर सरपाची गरज आसा, तातूंतल्यान सुटका मेळपाची गरज आसा, तातूंतल्यान पेकोणी मेळपाची गरज आसा, तितूंतल्यान आमच्या घरा साल्वार जावपाची गरज आसा आनी आमचो फकत देव तें करूंक शकता, न्ही कोणाकूच पदवी ना. हालेलुया. तर मोगाच्यान आयज कितलो लोक ह्या सिच्युएशनान, ह्या कोरोनाच्या व्हायरसान सांपडलो आसा. संवसाराच्या चारूय कोनशांनी कितलो लोक हार्टाच्या पिडेन आसा, कितलो लोक किडनीच्या पिडेन आसा, कितलो लोक कॅन्सराच्या पिडेन आसा आनी कितलो लोक नाना तरेच्या सिकनेसान आहा. तर मोगाच्यान ह्या सगळ्या सर्कलांतल्यान, ह्या सगळ्या वेळांतल्यान भायर सरोंक आयज आमी मागणें करुया आनी हें मागणें तुमी तुमकां घेयात आनी सुटका जोडून घेयात. सर्गीच्या बापा, तुका अर्गां, तुका महिमा दिता दुनिया. तुजें उतर जावन आसा सुटका दुनिया. तुज्या उतराची सुटका म्हज्या भाव भयणांक जाय दुनिया, म्हज्या इश्टा मित्रांक जाय दुनिया. आयज कितले लोक दुनिया आयज घरांनी आनी हॉस्पिटलांनी दुनिया ह्या करोनाच्या सिकनेसान आसा दुनिया, करोनाच्या व्हायरसान तांकां वेडो घातलो आसा दुनिया. कितली दुनिया घरांनी आसा दुनिया. कितल्यांक दुनिया किडनीचे तेंचे किडन्यो सैतानान होल्ड करून दवरल्या दुनिया. कितल्यांक हार्ट प्रॉब्लम आहा दुनिया. कितल्या हार्टाक सैतानान होल्ड करून दवरला दुनिया. कितली दुसऱ्या सिकनेसान आहा दुनिया. कसली नाना तरेची सिकनेसां दुनिया. कितली नांव घेतल्यार काबार जावची ना दुनिया. ह्या इतली सिकनेसां जावं एड्स दुनिया. आनी कितल्या घोराब्यान सुटका ना दुनिया. कितल्या घोराब्या बंडेज ना दुनिया. कितल्या घोराब्यान वेडो घातला दुनिया. ह्या सैतानान दुनिया, ह्या व्हडल्या हारान दुनिया आयज सगळ्यांक सुटका जाय दुनिया. जाल्यार दुनिया सुटका फकत तुज्या उतरान दुनिया. आयज हांव आनी आमी मागता दुनिया, म्हज्या हर एक भावाचेर दुनिया तुजो काकुतीची नदर घाल दुनिया. आयज म्हज्या भाव भयणां दुनिया तुका पत्तून येवंक दुनिया, तुका वळूंक दुनिया आनी कबूल जावंक दुनिया, मानून घेवंक दुनिया.
म्हज्या गुन्यांव हांव चुकलां म्हूण आनी तूं बक्षूंक दुनिया तूं बक्षूंक रावताय दुनिया जाल्यार आज हो टायम दुनिया म्हज्या भाव भयणांक बक्षूंक दुनिया म्हज्या इश्टा मित्रांक बक्षूंक दुनिया तुज्या सर्वंटांक बक्षूंक दुनिया आनी सुटका दिवंक दुनिया ह्या सर्कलांतल्यान भायर सरूंक दुनिया ह्या वेडांतल्यान भायर सरूंक दुनिया न्यू दुनिया हो टायम तांच्या जिवितांत घडटनाचो जावंक दुनिया पूण हो टायम जावंक ब्लेसिंगाचो दुनिया कित्याक ज्या दिसाक तुका ओळखून घेता आनी मानून घेता तूं सुटका दिता दुनिया हो टायम न्ही दुनिया तांचो घडटनाचो पावंक दुनिया काबार जावपाचो जावं दुनिया पूण हो टायम दुनिया नवे जिविता सुरू जावपाचो दुनिया मागता दुनिया म्हज्या हर एक भाव भयणांचेर जाणट्यांचेर आनी नेणट्यांचेर दुनिया वीक आनी उस्कोत हाडल्या दुनिया जावं सोत्यांच्या पदवेक खाल हाडल्या दुनिया सुटकाय मेळोंक दुनिया तुज्या नांवान दुनिया तुज्या रक्तान दुनिया तुज्या नांवान आनी तुज्या उतरान दुनिया आनी तुज्या जिव्या रक्तान दुनिया बापा तुका हर गां तुका मोय मागता दुनिया आयज दुनिया हे तुजें उतर आयकतना दुनिया हर एकल्याक सुटका दी दुनिया हर एक वेड्यांतल्यान दुनिया हर एक सर्कलांतल्यान दुनिया आनी तुका ग्लोरिफाय करूंक फाव करून मागता बापा तुका हर गां तुका मोय मागिता आमी मागता बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्त नाजराताच्या नांवी आमेन हालेलुया प्रेज द लॉर्ड मोगाच्यानो सगळ्यांक देव बरें करूं देवान तुमचेर बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे आशिर्वाद घालूं बी ब्लेस थँक्यू गॉड ब्लेस यू